बिल आसा पळय आमचे रेग्युलेशन ऑफ लँड ऑन गव्हर्मेंट लँड हे एकदम इम्पॉर्टंट बिल आसा आणि हेजो मॅक्सिमम फायदो जो पळोवपाक गेलो जाल्यार आख्खे गोंयकारांक जातलो आनी स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे उलयता मुरगांवचे आमची जी मुरगांवची घरां आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा हांगा सगळे गांवचे लोक येवन तशेंच भायले लोक येवन हो आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक येवन रावपाक लागला आनी ही सगळी जी घरां आसा ती 90% जी घरां आसा ती ऑन गव्हर्मेंट लँड आसा गव्हर्मेंट जाग्याचेर आसा आनी ही जर रेग्युलायज जातली तर ते लोकांक आयज एक व्हडलो आदार जातलो कित्याक आयज त्या लोकांक लोन घेतलो लोन मेळना घर रिपेरिंगाक लोन मेळना कसल्याकूच कारणाक लोन मेळना आयज गव्हर्मेंटाचे डिसिजन घेतलेले आसा ते म्हाका दिसता मॅक्सिमम फायदो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक जातलो ऑलमोस्ट 11,000 आमची हाऊस टॅक्स आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वॉर्ड नंबर 1 to 9 पर्यंत तेजे भितर अरावंड 5,000 घरां आसा तेजे भितरली 4,000 जी घरां आसा ती आमची गोंयकारांची घरां आसा अरावंड 1,000 सुमार ही जी आसा ती भायल्या लोकांची घरां आसा जे कितलींशीं वर्सां जाल्यार येवन थंयसर सेटल जालेले आसा सो म्हाका दिसता हो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो एक्चुअल आमच्या गोंयकारांक जातलो आनी म्हाका दिसता हे काल बिल पास जाल्लेलें आसा ऑपोजिशनान कित्याक हेजेर आवाज केला म्हाका खबर ना बट हेजो बेनिफीट आमच्या गोंयकारांक जातलो म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन बट आख्खे गोंयभर त्या लोकांक बेनिफीट जाता.